घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू म्हणटा की आमकां हांव संवसाराचो उजवाड. हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. परत्यान हांगा मातेवा प्रमाणे शुभ वार्तांत ह्या सकाळीच्या वेळार 22:5 म्हणटा की तुमी संवसाराचो उजवाड. आज आम्हा सर्वांक आमकां ह्या मागण्यान हजर जाल्ल्या जण एकल्यांक देवाची उतर म्हणटा की तुमी जण एकली ह्या संवसाराचो उजवाड. प्रजवां प्रमाणे शुभात 8:12 म्हणटा की हांव संवसाराचो उजवाड. हांगा म्हणटा की प्रत्येक माते प्रमाणे शुभ अर्थांत 5:14 म्हणटा की तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या ताळव्यार बांदले ते शहर लिपोर उराना. वळी 15 कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशेपण दवरिना. बगार घरांत असल्या समेस्त उजवाड जायचो दिवपण्यार दवरता. आज आमी ह्या संवसाराची उजवाड जावन आसा. त्या खातीर आमी उजवाडाची भुरगीं जावन आसा. आमच्या भितर तो काळोख धांवडोवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला आनी परतून आमकां उंच उबारूंक वयर उबारूंक हर एक सकाळी तो ताच्या मोठ्या मोठ्या उतराद्वारे आमच्या लागीं तो उलोवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या कुटुंबादारांक म्हज्या शेजाऱ्यांक म्हज्या सांगाता आसल्यांक आमी एक उजवाडाची देख जावंक जाय. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्या लागीं मागोवंक जाय. सोम्या आज म्हाका उजवाडा लागीं दवर. तुजो उजवाड अनुभव करूंक तुझ्या उजवाडा सांगत रावोंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. वायटांतोन म्हाका आज निवार. तुझ्या दैवी पदवेन भर म्हणून ह्या गायनाद्वारी त्या सोम्या लागीं आज मागया म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक आमकां आमी सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचो जण एकलोसो दीस आयचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो आज सोम्याच्या मोगा लागीं एक जावन रावचो दीस आम्हा सर्वांचो आमचो जावं दी म्हणून मागया. तुझो सोम्यानी आता नाव तुझे सोम्या तुझो सोम्या तुझो सोम्या नियाळटा आता
नाव तुझे सोम्या तुझे सोम्या मग तुझो सोम्या तुझो सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या वाकंटा तुझे सोम्या वैभव तुझो हौसलाने गाजयता हालेलुया हालेलुया गाव तुका वर्सिता वैभव तुझो हौसलाने गाजयता हालेलुया हालेलुया गाव तुका वर्सिता गीता हालेलुया गाव तुका वर्सिता मग तुझो तुझो सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या तुझे सोम्या मग तुझो सोम्या तुझो सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या तुझे सोम्या या सकाळी चळता सोम्याक आम्ही अर्घ दिव्या म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक तरांत अर्घ दिता आसतना दोन टेस्टिमनी आसा आयकवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया हांव पोसेसा म्हाका टेस्टिमनी दिवंक हांव हाय BP आनी डायबिटीक पेशंट आनी ह्यो गुळयो हांव घेतां लास्ट 13 इयर्सान आनी इतल्या वर्सान म्हज्यो गुळयो चालूच आसल्यो पूण ह्या वर्सा 2022 ऑगस्टाच्या म्हयन्यान 29 तारखेर हांवें बंद केल्यात त्यो आयज पर्यंत घेवंक ना आयज 31 ऑक्टोबर 2022 आनी म्हाजो प्रेशर चॅक केलेले फावटी ताचाच नॉर्मल मेवला आनी सदांच जेजू कडेन मागता म्हणजे सगळ्यो गुळयो बंद करूं आनी आतां म्हणसर म्हज्यो गुळयो BPची कंप्लीट बंद जाल्या म्हण हांव काल सांगता जेजूक आर्गां दिता दिन वाजता वाकणटा ब्रादर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा हेच परी 9 वर्सां आदीं म्हाका डॉक्टरान थायरॉयड म्हणून सांगलेलें आनी दिसाक अडेज गुळी घे म्हणून सांगलेली 2.5 पूण हांवें ती स्टार्ट करूंक नासली रिसंटली हांवें म्हजें चॅकअप केल्लें तेन्ना 3 म्हयने आदीं म्हाका थायरॉयडाचे रेंज हाय दाखयल्ले आनी म्हाका सांगलें परतून 2 म्हयन्या उपरांत टेस्ट करून दाखय म्हण रिपोर्ट हाडून दाखय म्हण डॉक्टरान सांगलें आनी परत्यान रिपोर्ट ब्लड टेस्ट केले तर म्हाजी थायरॉयडूय ना त्या पासत हांव काल सांगताना आर्गां दिता दिन वाजता वाकणटा हालेलुया हालेलुया 5 बसोनी आमी जण एकले सांगात उसार या खंयचे स्वतर आसा बाहेट करून घेया आनी म्हणा वेळार जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 तुजे सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेक उजवाड फांगतलो डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचोना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर चॅप्टर 37 वर्स 26 हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो सासनाक थकतलो करार वो जातलो हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार I'm Jaslima Rodriguez from Honavar. I wanted to thank you, Lord, for all the wonders Almighty has done in my life. Today, I want to testify about myself. I've been struggling to searching for a job change from a long time with a suitable career and as per my years of experience. I used to recite the Bible verse Isaiah chapter 41 verse 13. By the grace of God, in the October month, I got a very good job with a suitable career and never ever expected salary. Thank you, Lord, for showering your choicest blessing on me and my family.
All glory to the God in the highest. Thank you, Lord. Love you, Jesus. म्हजें नांव सोनिया. हांव मँगलोरतान उलयतां आनी हांव म्हाका मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्ग जावन टेस्टमनी दिते आसा. म्हजो पूत USAक फर्दर स्टडीजा खातीर प्लॅन करनासलो आनी ह्या एंटायर प्रोसेसान आमकां मस्त अडकळी येवन आसल्यो. पूण हर एक अडकळी येताना आमी मागलें आनी देवान आमकां तांतले भायर काडलें. हर एक बोन जाल्ले वाटो ताणें उक्ते करून दिल्यो आनी फायनली आमकां ताची US विजाची डेट मेळ्ळी आनी ती आमकां बॉम्बे मेळ्ळी. पूण बॉम्बे मेळिल्ली ती आमकां हर एकांनी सांगलें की बॉम्बे म्हणल्यार रिजेक्शन जाता, तें मस्त रिजेक्शन जाता, विजा मेळची बारीक कश्ट आसा म्हणून आमकां हर एका लोकांनी सांगलें. तशें आमी मस्त भियोन गेल्ले. हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशाक परतून हांवें प्रे करूंक विनंती केली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड प्रे करनासल्ल्या आनी म्हजो पूत US विजा ताका मेळ्ळी आनी तो ते इंटरव्यून तो पास जालो. अशें आमकां हें म्हणून न्ही, आमकां मस्त उपकारा देवा तो मेळ्ळ्यान आमी खंयचें मागलां, आमी खंयचे देवान आमकां खंयच्याक आमकां सोडून घालूं ना. तशें देवाक अर्गा होगलाप आनी महिमा आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक काळजांतल्यान उपकार भावरता. तुमकां देव भरपूर बेसावांनी बरोवन दी पूण मागता. थँक्यू. या सकाळीच्या वेळा मोठवो नियाळ आमी करया देवाच्या उतराचेर म्हज्या मोगाचे न्हू. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की जेरुसलेमात धैर्य घे, जेरुसलेमात धैर्य घे, जेरुसलेमात धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले, जाणे तुका तुझे नाव दिला, तोच तुका बुजयतलो, जाणे तुका तुझे नाव दिला, तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो. आज बुजवण आमकां जण एकल्याक मेळटा ओन्ली देवा थावन म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक तो बुजवणदार जावन आसा, तो बुजवणदार जावन आसा. ताच्या थावन मात्र आमकां बुजवण मेळोवंक साध्य आसा. त्या खातीर सकाळीच्या वेळा परत आमकां देवाची उतर म्हणटा की इसाया चॅप्टर 42 वर्स 16. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:2 म्हणटा की हांव कुरड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो. परत म्हणटा तांकां वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. परत म्हणटा तांच्या मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो. तांच्या मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो, तांच्या मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कितले काळोखाच्या कामान सांपडल्या. आज देवाची उतर म्हणटा की कितल्या पडे म्हणटा ब्रदर आमी काळोखांत आसाव, कश्टांत आसाव, थोड्या सोवेंत वळख जाल्या, वाट दिसनातल्या बरी आसाव, हाता घाल्लें काम अर्द्यारच रावला, मुखार वचूं आमकां दिशा कळीत ना, खंय वेचे कितें करचें आमकां कांयच कळीत ना, कन्फ्यूज. कितली भावणी आयचे दुकान आसा. कित्याक तितलो लोक कित्याक हांवें मांडावळ दवरली म्हणल्यार कितलो फोन घेवन आज रडोन आसा. आमगेर ते कॅन्सर आसा, आमगेर असले कॅन्सर आसा. एक घरा कॅन्सर एंटर जालें म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू त्या घरची बुन्यादच हालोवंक सुरू जाता. आमचो भावार्थ हालते आसा. कश्ट वयर कश्ट, कश्ट वयर कश्ट. एका पेडिशनान बरयलें की एकच घरात 2 जाणां कॅन्सर, घोवाक आनी बायलेक. त्या घरची परिस्थिती कशें जावन आसा जस्ट चिंता म्हज्या मोगाचे. आज एका घरान 2 जाणां कॅन्सर जाल्ली वयर जाल्यार त्या परिस्थितीन कशी आसा ती. तांची आज सुरसुरे म्हज्या मोगाचे न्हू. आज कितलो लोक कॅन्सरा खातीर रडोन आसा, कॅन्सरा खातीर कश्टोन आसा, वळवळोन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. आमकां सिर्फ पेंगटान दूख, आमकां सिर्फ ताप येयला गोमटान दूख, आमकां सिर्फ इल्ली शुगर चड जाला, इल्लेशे घरांत इरारे जावं फरो म्हज्या मोगाचे न्हू. थोड्या जाणांची जिबीत पळयले वयत जाल्यार टंग कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर, लिव्हर कॅन्सर, किडनी कॅन्सर. ते कॅन्सरची लिस्ट वाचते वयत जाल्यार डिफरंट कुडीच्या पार्ट्सान एक सुवातेर कॅन्सरां वळवळून आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. एक कॅन्सर एका घरांत एंटर जाल्या वयत जाल्यार तांचे घरी हॉस्पिटलां बरी जावन आसा म्हूण येत म्हज्या मोगाची. तांची दुकां, तांचे कश्ट, तांची इराराय आज देवाची जण एकल्या म्हणटा की आमी मागया तसल्या बाबण्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू. हे आमचो पंगड विनवणेचो कंटिन्यू रातान दीस 24 hours मात्र न्ही, रात आनी दीस म्हणल्यार बरी चैन हांगा विनवणे मागणे आसा. रात आनी दीस आमची भाव भयणी मागून आसात.
आज देवाचे उतर म्हणटा आमकां कश्ट आतां निवारूंक जेजू आयलो. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16, जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 त्या सुवातेर पळया. देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन ताणे दिलो. आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ओपोवन दिलो. कित्याक ताका सत्मंतल्या ताका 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 सत्मंतल्या जण एकल्यानी म्हज्या मोगाचे न्हू नास जायना जावच्या नास जायना जावच्याक नास जायना जावच्या कोणेय नास जावंक नजो. त्या खातीर आज देवाची पर्ज हांव तूं आज अमेरिका तूं आसता जावं फ्रो, लंडन आसता जावं फ्रो, बॉम्बे आसता जावं फ्रो, मँगलोर आसता जावं फ्रो, केरळा आसता जावं फ्रो, खंयच्याय संवसाराच्या पाटांत तूं आसता जावं फ्रो, तूं देवाचो भुरगो. देवाची पर्ज तुमी आज खंयच्याय देवाच्या पर्जे नास जावंक नजो. पयल्यान पयले पातकाची ओडण्यो पातकाचे सांकळे द्वारी कोणेय देवा तावन पयस वचूंक नजो. देवाच्या पर्जेन कश्टा वळख जावन पातकाच्या सांकळेक वळख जावन आज दुका बरीत जिबी जिवंक नजो. त्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. कोणेय नास जावंक नजो, कोणेय नास जावंक नजो म्हण. हालेलुया. वर्स 17 कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक कित्याक धाडलो. देवान ह्या संवसाराक आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो. संवसाराची नीत करच्याक न्हय, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचे मरिफात पूण जेजू क्रिस्ता मरिफात संवसाराची सडवण जेजू जावच्या. क्रिस्ता मरिफात संसाराची सडवण जेजू जावच्या क्रिस्ता मरिफात संसाराची सडवण जावच्या जेजू क्रिस्ता मरिफात म्हजी आनी तुजी सडवण जावच्या खातीर. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर जेजूचा आमचो सडवणदार आपल्या पर्जेक सोडोवंक आयला. आपल्या पातयेल्ल्या जेजूचेर पातयेणी दवरल्या हर एका ताच्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण लाभूंक आयला. पातकातावन पातकाच्या सांकळेतावन वायट संवयतावन आनी सगळ्या ख्यास्तीच्या बनपासातावन आनी पिडेंतावन तो सोडोवंक आयला. त्या खातीर पळया जॉन 14:27 आमकां परत एक पटी त्या सुवातेर म्हणटा की आमकां जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव समाधान दवरून येता. तुमचे थंय हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां आज दिता. एक पिढा आयली वय जाल्यार आमी समाधान असमाधान आमच्या जिवितांत खंय एक रिपोर्ट वयर सांगात वयर पंद जाल्लो वयर जाल्यार टोटली अपसेट आनी असमाधान कंटिन्यू खंतीन बुडोन आसता हांव, कंटिन्यू टेन्शनार आसता हांव, निराशपणान आसता हांव. त्या खातीर जेजू म्हणटा गे परत वाचया समाधान समाधान तुमच्या थंय हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हज्या भितर आसता समाधान. केदे वेळा कश्ट येवं दी, दूख येवं दी, जाफर होसाना म्हणल्यार कुर्साय म्हणलें म्हाका थिंपी उडयली, बरादे कुरीस घेवन कालवार पर्वत पर्यंत वेचे म्हाका वेची परिस्थिती पडली जाल्यार म्हज्या भितर समाधान हांवें वगडोवंक ना. त्या खातीर हे समाधान हांव तुमकां दिता. जेजूचें समाधान आज आमी जण एकल्यानी स्विकार करूंक जाय. मनशांचें न्हय, जेजूचें समाधान आमी जण एकल्यानी एक्सेप्ट करूंक जाय. म्हाका संसार असले समाधान दिवंक संसार शकना. असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही खंत करची तुम्ही सोडा. खंत करची सोडा. सोडा. तुम्ही खंत करची सोडा. जेजू आयला म्हाका आनी तुका सोडोंक. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. प्रत्येक तना 5 पटी म्हणया जेजू आयला म्हाका सुटका लाभोंक. म्हणया जेजू आयला म्हाका सुटका लाभोंक. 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 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17 हे घडी पळय आमी. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17. तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संसार ताका पळयना, ताका वळखयना, पूण तुमी ताका वळखतात. तुम्ही ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगता आणि तुमचे थंय तो रावता. तुमच्या थंय पवित्र आत्मा सदांच रावता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 12 पळय घडी भर आमी. कित्याक सदांचो पवित्र आत्मा सदांच आमचे भितर वस्ती करून आसा.
सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो हांव करता ती सगळी कामां करतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पवित्र म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुम्ही किती म्हजी नवी मागशात तुम्ही जाल्यार कितेंय मुचे नवी आज मागशा जाल्यार हांव ती तुमकां दितलो हांव ते तुमकां दितलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आज म्हज्या मोगाच्यान एकडे मागया आमी आज कितलो दुकान आसा कश्टान आसा निराश जाला बेजारान आसा खंतीन वळवळतात रडणे हर एकल्याच्या घरांत आसा दूख आज हर एकल्याच्या घरांत आसा. आज आमचे दुकां पुसून काडटलो जेजू आमच्या सांगाता आसा. आमच्या सगळ्या कश्टांतून आमकां तो सुटका आनी सडवण लाभयता. एकडे भर आमचे दोळे धांपया. मोगाळा जेजू आज हांव तुज्या मुखार उबारता. आमच्या जण एकल्याची जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता. तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आयच्या दिसा. ह्या लायनी कितकोय लोकांच्या घरांनी कॅन्सर पिडा आसा जायत्या फावटी आमी निराश जाला अस्कत काय सापडला. आज आई ह्या दिसांनी तुझ्या संगत एक सौ रावोक तुझी कृपा अनुभव करूक तुझ्या लागी रावोक आमकां कृपा बोडला पळय. सगळ्या वायट जावन सगळ्या पिडेत जावन सगळ्या कश्ट जावन सगळ्या अस्कत काय जावन सगळ्या असमाधान जावन आमकां जणकला सुटका चडवण आ नवे जिवीत आमकां जणकला लाभय म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. गीतां गाऊन हांव तुजे तुझ्या रक्तान आनी कर ब्लस कर आशीर्वादित कर जेजू. तुझ्या उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तुझ्या उतर आमकां सकत आनी बळला पळय जेजू. तुझ्या ध्यानान आमकां तुझ्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बळान कृपेन भर जेजू. जेजू आयचो दीस आमकां जणनी आशीर्वादित कर जेजू. बेसाम आनी भर जेजू. बेसाम आनी भर जेजू. नाव तुझे सोम्या वागणता तुझो सोम्या नाव तुझे सोम्या वागणता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानो आज सेंट अँटोनी चर्च साकिनाका दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट ओपन आउटरीच जायती भावनिकां आसली. आज आनी फाल्यां 2 दीस चुकाय नाका. आज कुटुंबा खातीर आनी फाल्यां भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर मागणें. फाल्यांच्या दिसा आयतारा दिसा 6 वरांचेर मीस आनी कंटिन्यू एडोरेशन आनी हिलिंग सर्वीस. आनी आज आयच्या दिसा सांजे 6:30 वरां मीस. त्या उडा 6 वरां येया. तुमच्या इश्टान थोडी वर्ड्स ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतली भुरग्यांक समजना त्या खातीर आराधनाच्या वेळा इंग्लीश थोडे ट्रान्सलेट आसतले. एकामेकाक सांगा आनी जण एकली सांगात मेळया तसो आमी आराधन करया. ताची वर्ती सकत वर्ती पदवी आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया वेळार. हांव बॉम्बेसान उलयतां. म्हाका म्हजी टेस्टिमनी दिवंक हा. 2019 हांव फातराक आदळोन पडलें आनी म्हज्या लेफ्ट पांयाची लास्ट 2 बोटांची हाडां सुटलीं. डॉक्टरी कडेन गेल्ल्या फावटी ताणें म्हाका पांयांक प्लास्टर बांदलो हाडां बसय नासतना आनी 1 म्हयन्या उपरांत प्लास्टर काडलो. पूण म्हाजी दूख उणी जावंक ना आनी म्हाजी सुजूय आहली पांयांक. चलोंक त्रास जाताले. वखदां केल्यारूय कांय बरें जावंक ना. हाड बसयणाऱ्या कडेन घेवन वचोन वखदां केलीं तरी कांय जावंक ना. उपरांत मागीर लॉकडावन स्टार्ट जालें. 2 वर्सां तेंच गेलीं लॉकडावनान. म्हाका मोचे बी कांय घालूंक जायना आहले. त्रास जातालो पांयांक चलता आसतना. उपरांत 2022 ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान बेंगलोर रिट्रीट आहली ओपन कन्वेन्शन ब्रदर प्रकाशाचें. आनी 26 ऑक्टोबरार 2 वरांच्या आराधनाच्या वेळार हांवें रडोन जेजू कडेन मागलें हे म्हाज्या पांयांक हात लाय आनी गूण कर म्हण. बरेंपण म्हाका फावो कर म्हण. आनी त्या दिसा म्हाका बरेंपण फावो जालां. तें आतां ह्या वर्सा 2023
फ्रीन पासून म्हाका त्या पांयाचो त्रास ना त्या पासून येदे व्हडले अजाप केल्ल्याक हांव काळ जाणतान जेजूक आर्गां दिता तीन वाजता वाखाणटा आलेलुया म्हणटा आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव म्हजे 3 साक्स दिन कामाशें येता. हांव इस्रायलांतल्यान उलयतां. देवान केल्ले सर उपकारा खातीर म्हजे ते केल्ले सर उपकाराक हांव देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां. कुवेटांत लास्ट मंथान जाल्ले तितून 4थ्या दिसाचे रेतीरार्द हांवें युट्यूबार पळयताना तातूंत ब्रदरान सांगलें सगळ्यांनी खंय तुमकां दूख आसा ते तुमचे हात लाया म्हणून. म्हज्या पाटीच्या कणांत मस्त दूख आसलें म्हाका न्हिदोंक जावनासलें. त्या दिसा हांवें हात लायले आनी म्हजे भावार्थांत हांवें मागलें. सक्रामेंताचें आराधन जाता आसतना तें भायर काडटा आसतना सगळें मागता आसतना म्हजें सगळें दूख आज मसिरी म्हजें दूख ना तें बऱ्या तरेन म्हाका दूख गूण जाल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी म्हजें दुसरें म्हजें साक्ष जावन आसा म्हजें घर हांव गांवांक गेल्लें घर जाल्लें म्हजें घर जावंक म्हाका सुमार 2 वर्सां लागलीं. म्हजें घर बऱ्या तरेन जावन आनी घर तें ओपनिंग करून बऱ्या तरेन हांव परत्यान म्हज्या कामाक हांव आयलीं आनी बऱ्या तरेन म्हजें घर जाल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच म्हाका आनी तिसरें म्हजें साक्ष जावन आसा. आमी बेंगलोराक येता आसतना आमची गाडी एक्सिडेंट जाल्ले तातूंत हांव नासलीं म्हाका पावोवन फाटीं येता आसतना म्हजे 4 जाणां भुरगीं आसलीं. भुरग्यांक कांयच अवघड जायनासतना आनी गाडयेचे मुखले सगळे पिटो जावन आनी तें बऱ्या तरेन एकच एक कोरो जावन 4 जाणां भुरग्यांक कांयच जावना. देवाक हांव दितां काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी ब्रदरान दिल्ले ऑर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केले बऱ्या तरेन रिपीट केले आनी ताजे पार्ट्स आमकां मेळूं नासले. ते पार्ट्स 3 दिसांनी ते पार्ट्स आमकां मेळ्ळे. आतां ते गाडी समज सारकें जावन आसा आनी बऱ्या तरेन गाडी रिपेरी सारकें जातलें म्हणून हांव देवा कडेन मागून आसा. जातलें म्हाका भरवोस आसा. तशेंच देवाक जावन अर्घ आनी ओगळाप दिता. महिमा तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू, मान तुका जेजू, ओगळेक तुका जेजू. हांव बचपनतावन उलयतां. म्हज्या भयणीक पोर कठीण सोडियम म्हणून जावन मस्त कंडिशन पाड जालें. तशेंच उपरांत कठीण सोडियम दिवन जाल्या उपरांत खोंकली कठीण आशिल्ली आनी मस्त लाचार जाल्लें. उठोंक आनी मस्त जायनासलें. हांवें हांगा मागण्याच्या वेळार 3 वरार दनपारांच्या सक्रामेंता मुखार हांवें मागलें ताचे पासून आनी आतां तें बरें आसा आनी दोतोरान गुळयो मस्त उण्यो केल्यात. तें बरें जाल्ल्या देवाक अर्घां दितां आनी काळजांत हांव तसो उपकार दवरतां. आनी ह्या सक्रामेंत दवरून मागच्या आमच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव चड आनी चड तांचो उपकार दवरतां. हें मागणें सदांच आमकां दिवन आमकां चड आनी चड आमच्या जिवितांत बरेंपण लाभिल्ल्या खातीर काळजांत हांव तांचो उपकार दवरतां. अर्घां तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू. I am from Goa. I would like to give the testimony of my friend's niece who is good in studies and presently studying in standard 10th. She suddenly stopped going to school. I sent petition to Brother Prakash and received the word of God which we repeated continuously. After some days, she started going to school. She herself got a friend's books and copied the portion which she had missed during her long absence. Now she goes to school regularly. Thank you, Jesus, for listening to our prayers. We all thank Brother Prakash and his team for keeping her in their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia.